मोगाच्या भाऊ भयणीनो तुमकां सगळ्यांकी सर्गींच्या मान्ना ह्या एका कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत करता. पळया भाऊ भयणीनो, हर एका दिसा देवाच्या उतराची समजोवणी उपदेश बोधन आमकां मेळटा. थोडी विचारूंक पुरो कित्याक तुमकां हर एका दिसा देवाची उतरां जाय, कित्याक तुमी हर एका दिसा इगर्जीक वचून देवाचें उतार तुमी आयकतात. हर एका दिसा तुमी देवाचें उतार युट्यूबांत आयकतात. हर एक कडेन बोधन करच्या कडेन तुमी वचून कित्याक पसत देवाचें उतार तुमी आयकतात, कित्याक तुमी बायबल घेवन वेतात, कित्याक तुमकां डायरी जाय डायरीन बरयतात, कित्याक तुमी रेकॉर्ड करून तुमी दवरतात, कित्याक तुमी युट्यूबार हर एक सकाळीं आयकून आसात. आनी तातूंत कितें तुमकां प्रयोजन? तुमी हर एक आयकलां न्ही गे, एक पटी आयकल्यार पुरो न्ही गे, वर्साक एक पटी तुमी आयकल्यार पुरो न्ही गे, वा अप्रूप तुमी आयकल्यार पुरो न्ही गे. पूण हें सवाल इसारच्या कोणायकी हें कित्याक म्हणून तांकां गुत्तू ना. पूण आमकां कळीत आसाचें, आमा सर्वांकी कोण सकट तुमी आयकून आसात गी, आमकां सारक्या रितीन कळीत आसाचें कित्याक एवरी डे वर्ड ऑफ गॉड हर एका दिसा देवाचें उतार कित्याक पसत आमकां जाय, कित्याक आमी हर एका दिसा देवाचें उतार आमच्या काळजांत बरोवन दवरिचें म्हणल्या खातीर देवाचें उतार आमकां थंयसर जाप दिता. पेद्रूक बरयल्लें दुसरें पत्र, सेकंड लेटर ऑफ सेंट पीटर चॅप्टर 3, पेद्रूक बरयल्लें दुसरें पत्र चॅप्टर 3:13. ओके 13 आतां हांव न्हू आमी पळया सेकंड पीटर चॅप्टर 3 वर्स 13 ऑनवर्ड्स. तरी पूण ताचे बासावणेक सरी जावन पवित्रपण वस्ती करता त्या नव्या आकाशाक आनी नवे पृथ्वेक आमी मुखार पळोवन आसा. But in accordance with his promise, we wait for new heavens and a new earth where righteousness is at home. पळया नितीवंतपणाचे थंयसर भासावणेक तो नवो आकाश, नवी पृथ्वी तें येवचें आमी मुखार पळोवन आसा. बिकॉज आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट हॅज प्रॉमिस्ड अस. जेजू क्रिस्तान आमकां तें बासावणी केल्या, जेजू क्रिस्तान बासावणी केल्या. हें तूं पळोवन राव, दीस इज युअर होम. हें तुमी बरवशान रावा, ह्या बरवशान तुमी जियेया. आनी अशें तुमी क्रिस्तीव जावन भावार्थी जावन देवाच्या वागदाना प्रकार, देवाच्या त्या बासावण्या प्रकार येवच्या त्या नवो आकाश आनी नव्या भुमीक आमी बरवसो दवरून आमी जियेचें जाल्यार आमकां ताची उतरां जाय. आनी तूं 18 वर्सांत आमी वाचता. ओके, त्या शिवाय आमच्या सोम्याची आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जाणवाय तुमचे थंय सडा जाय. बट ग्रो इन द ग्रेस अँड नॉलेज ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. पळया आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या सोडवणदाराच्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जाणवाय थंय आमी कितें जायचें, आमी सडाचें खंय वाडाचें, अभिवृद्धी जायचें. कशें जाता वाडून सोडूंक कशें जाता? हर एका दिसा देवाची उतरां आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं ह्या एका सकाळींच्या मन्ना मुखांतर जावं पुरो, दुसऱ्या रिट्रीटा मुखांतर, ध्याना मुखांतर, बायबल क्लासी मुखांतर जावं पुरो, वैयक्तीक रितीन आमी बायबल वाचून आमी नियाळ करच्या मुखांतर आमी खंयच्यान वाडटा म्हळ्यार देवाच्या कृपेंत आनी जेजू क्रिस्ताच्या त्या जाणवायंत आमी वाडटा. पळया ही एक कृपा आनी जाणवाय, ग्रेस अँड नॉलेज. आनी तूं जर तर हांव वाडावळ घेना जाल्यार आमी बरवसो होगडायता. उडास दवरा. आमकां देवान वागदान केल्लो तो नवो आकाश आनी नवी भुमी तो एक बरवसो आसा न्ही गे. तो बरवसो नश्ट जावन वेता गी, खंडीत जावन नश्ट जावन बेसो साध्यता आसा. पॉसिबिलिटीज आर देर. वी मे लूज इट. आमी होगडावेत पूण बट वी शूड नॉट लूज इट. देखून आमी कितें करीचें? डेली इगर्जीक वचून येयल्यार पावना, बट वी शूड ग्रो. हर एक रिट्रीटाक वचून आयल्यार पावना, वी मस्ट ग्रो. एक प्रेयर मिटिंगाक वचून आयिल्ल्या वरवीं जायना, वी मस्ट ग्रो. खंयच्यात
जेसू क्रिस्ता सोडवणदाराच्या त्या कुरपेंत त्या जाणवायंत आमी वाडा जाय, दुसऱ्या खंयच्यान ती न्ही वाडा जाय. आमकां कितें जाय म्हळ्यार आमकां आत्मीक रितीची एक वाडावळाची गरज आसा. आमकां एक स्पिरिच्युअल जाल्लें एक ग्रोथ आमकां जाय. जे कशें आमी फिजिकल ग्रोथाक कशें फिजिकल फूड जाय गी, तशेंच स्पिरिच्युअल ग्रोथाक स्पिरिच्युअल फूड आमकां जाय, गरज आसा. आमकां गोत आसा फिजिकल ग्रोथाक आमकां फिजिकल फूड जाय म्हणून आमकां गोत आसा. तशेंच स्पिरिच्युअल ग्रोथाक आमी स्पिरिच्युअल फूड आमकां जाय. आत्मीक रितीन आमकां वाडा जाय जाल्यार आत्मीक खाण आमकां जाय. इन बिटवीन हाच्या मोदें जेसू क्रिस्ताक थंयसर बरोवसो रावून जेसू क्रिस्त येता म्हणल्यार बरोवो शांत आमी आसां जाल्यार ताच्या मोदें आमी पळयल्यार आमकां कळटा, ह्या उतरांनी आमकां कळटा. पळया, देखून मोगाचें न्हू 14 वर्स मोगाचें न्हू, ह्या गडितांक तुमी राखून आसतना, ओके, 2 Peter chapter 3:14, ओके, देखून मोगाचें न्हू, ह्या गडितांत तुमी राखून आसतना खंयचें खंयचें राखून आसा तुमी? नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी तुमी मुखार पळोवन आसात. ओके, बसावण्याच्या सरी, ओके, नितीवनपणाचे ते तुमी आशेवन आसात. सर्गांत कितें आसा म्हळ्यार एक रायचसनेस इज ओन्ली अबाउट जीसस. दॅट इज जीसस क्रायस्ट. प्रेझन्स ऑफ गॉड आमी सांगता. वी कॅन एक्सपिरियन्स प्रेझन्स ऑफ गॉड बाय फेथ. ओके, समटायम्स गॉड हिमसेल्फ मॅनिफेस्ट हीज प्रेझन्स. ओके, समटायम्स थोड्या वेळाक आमकां तो अनुभव करूंक जाता. हर एका जाग्यार न्ही, थोड्या जाग्यांनी. पूण हांगासर सर्गांत तशें न्ही, थोड्या जाग्यार थोड्या वेळार मात्र न्ही ताचें हजारपण. हर एका कडेन तें गेल्यार कशें त्या दर्यांत खंयचें उदक पियल्यार तें थंयसर मीठ उदक मेळटा. खंयच्या कॉर्नरान तूं पियेल्यार थंयसर मीठ उदक. तशेंच सर्गींच्यार थंय कितें आसा म्हळ्यार थंय नितीवनपण मात आसा. ओन्ली रायचसनेस. हांगा सक्कड कडेन रायचसनेस ना, नितीवनपण ना. हर एक कडेन आसचें कितें अनीत आसा, अविश्वास आसा. दॅट इज डार्कनेस. दीस वर्ल्ड इज फुल ऑफ डार्कनेस अँड अनरायचसनेस, सिन. देखूनच आमच्या भितर एक ग्रोनिंग एज आहे. इफ वी हॅव द स्पिरीट ऑफ क्रायस्ट, एज वी आर ग्रोईंग इन द स्पिरीट, आमच्या भितर पवित्रत्व आसून एकूतपुटी आमकां ग्रोनिंग येना. ग्रोनिंग वील कम. ते खाले म्हणचे ती एक बेजाराय, ती एक ग्रोनिंग आमच्या भितर येता. आमी केदळा त्या कुरपेंत आनी जाणवायंत आमी वाडता उंगी. जेसू क्रिस्ताच्या त्या कुरपेन आनी जाणवायन वाडटा आसतना तांच्या भितर आमच्या भितर आसचें तें ग्रोनिंग, दॅट वील इनक्रीज. क्रिश्चन लायफ इज दॅट इज ग्रोनिंग लायफ. म्हळ्यार आमच्या भितर एक थंयसर पडापड म्हणटात. हांव केदाळा जेसू थंय येता गे, ओंगा तो हांव थंय खंय येता. आमकां एक भितर एक कशें कोत्ता गी, एक पिडेस्त वा एक थंयसर प्रसूतपणाची ती एक वेदन. तांचें कशें आसता वेदन. अयो हांव केदाळा एक ह्या भुरग्याक डिलिव्हरी करता गी, केदाळा हांव फ्री जाता गी फ्रॉम दीस पेन म्हणून. ते एक प्रसव दूख म्हणटात. ते एक दूख भितर आसता. एक पिडेस्त म्हणटा अयो हांव केदाळा ही पिडा गूण जावन मागीर हांव बऱ्या रितीन चलता गी. ते एक ग्रोनिंग, ते एक दूख. तशेंच एक नीज क्रिस्तावाक एक दूख आसा जे भितर, ग्रोनिंग आसा जे भितर, एक प्रसव दूख आसा जे भितर. नीज जावन आमच्या भितर ते दूख आसा गी भितर. आमचें दूख सक्कड हांवें सांगिल्लें बरी. केदाळा भुरगें जाता गी, केदाळा पिडा गूण जाता गी, केदाळा रीण फारीक जाता गी, केदाळा आमी घर बांदता गी, केदाळा रीण फारीक जाता गी, केदाळा भुरगें वाडटा गी, केदाळा ताका काजार करता गी. दीस इज वर्ल्डली फ्लॅशली ग्रोनिंग. ह्या संवसाराक ते संबंध जाल्ले जावन आसा. हें पाताक म्हणून हांव सांगिना, बट दॅट इज ओन्ली वर्ल्डली. Animals also have that same groaning. But we children of God, आमी देवाची भुरगीं, आमी क्रिस्तांवां जावन आसून आमच्या भितर असलें यातन कितलें आसा थिंक करया आमी. कोण सकट तुमी ऑनलायनांत ह्या सर्गींचे मन्ना तुमी घेवन आसात गी, तुमी आयकून आसात गी. आमच्या भितर केवल एक भितर बसून रडचें न्ही, बट ते भितर क्रिएट जावचें खंय थावन म्हळ्यार देवाच्या जाणवायंत. वेन वी ग्रो इन द ग्रेस ऑफ गॉड अँड नॉलेज ऑफ क्रायस्ट जीसस, जेसू क्रिस्ताच्या कृपेंत आनी त्या जाणवायंत आमी वाडता आसतना आमच्या भितर आसचें तें दूख, तें यातन सडटा आनी त्या यातनांत आमी जियेचें. तशें जिवन चिंच थंय वचून पावतात.
त्या एक अनिती थावन आमकां निथिवनपणाक आमकां वचून पावूंक जाता. ती संतोशान समाधानान आमकां जिवंक जाता, साध्य जाता. ह्या संवसारांत साध्य जाता. पूण परिक्षा करून पळोवया आमच्या भितर तसलें यातन आसा गे भितर, तें ग्रोनींग आसा गे भितर. थिंक, वी हॅव अटेंडेड मेनी रिट्रीट्स, बायबल क्लासीस जावं पुरो सगळें आमी अटेंड केलां. एम आय ट्रुली ग्रोईंग? हांव वाडावळ जोडून आसा गी वय, मस्त जाणां थंयसर वाडावळ जोडून आसात. ओके, तसलें एक यातन आमच्या भितर येवन तशेंच एकच रितीन वयर येना आमी. पूण मुखलें उतार थंयसर सांगता, मोगाच्या न्हू, ह्या गडितान तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाचे जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निश्कळंक जिणी जिवंक हर प्रयत्न करा म्हणटा. वायल वी आर okay, beloved, while you are waiting for these things, strive to be found by him at peace without spot or blemish. खंयची एक तुमी एक कळंक जोडिनातल्या बरी, निर्मळ आनी निश्कळंक जिणी जिवंक हर प्रयत्न करा म्हणटा. तर निर्मळ आनी निश्कळंक जिणी जिवंक आमकां कशें साध्य? हांगासरत पेद्रूक बरयल्लें पत्र, दुसरें पत्र, ओके, 2 Peter chapter 1 verse number 4 थंयसर सांगता, ह्या आपोवण्या वरवीं अदीक वर्ती आनी मोलादीक देणी ताणें आमकां दिल्यांत. तांचे वरवीं कुस्ट्या अवगुणांनी भरून गेल्ल्या संवसारांतावन सुटून देवाच्या सैमाचे तुमी वांटेली जायशें केलां. ह्याच पासून तुमकां व्हड उमेदीन वावरूंक पडटलें. तुमच्या बावार्थाक शेगुणाक जाणवाय आनी जाणवायक स्वनियंत्रणाक सोसनिकाय आनी सोसनिकायेक भक्तीक एकामेकाची दायळ आनी दायळ्याक माया मोग मेळोवंक जाय. आमकां जिखूंक साध्य गी संवसारांतावन सुटून? येस, थ्रू द प्रॉमीस ऑफ गॉड, देवाच्या त्या वागदाना मुखांत्र तातूंत दवरल्या त्या बरवोशा वरवीं देवाची उतर आमकां जाय. थंयसर सांगता पळया 3rd वर्सांत, आपले स्वंत महिमेंत आनी सुखान भागीदार जावंक आमकां आपोवणें दिल्ल्या देवान आपणाची वळख आमकां दिवन आमच्या जिणेक आनी खरे भक्तीक गरज आसलें सगळें दिलां. पळया, ताच्या त्या स्वंत महिमेंत आनी सुखान भागीदार जावंक आमकां आपोवणें दिलां. आनी ताका जाणा जावन पळया आपणाची वळख आमकां दिवंक आनी आमच्या जिणेक खरे भक्तीक गरज आसलें सकड दिलां, सगळें दिलां म्हणटा. ताका जाणा जाल्ले वरवीं तर पयलें आमकां पवित्र जायचें, पवित्रत्म्याक देवान दिलां. ओके, आनी पवित्र आत्मो मात्र पावना, आमकां कितें जायचें? देवाचीं उतरां जायचें. पवित्र आत्मो आसा म्हणून आमी सर्गाक वेता म्हणून न्ही, सर्गाक वचूंक पवित्र आत्मो जायच, सर्गाक वचूंक पवित्र आत्मो जाय. पूण पवित्र आत्म्याक आमकां दिलें सर्गीक वचूंक मात्र न्ही, ह्या संवसारांत आमी त्या बरवशान जियेचें, त्या निरीक्षेन जियेचें. ह्या संवसारांत आमी त्या बरवशाचें जिवीत, भावार्थाचें जिवीत जियेचें न्ही गे. तित परीक्षा तशें जिवंक आमकां मस्त वागदानां दिल्यात, प्रेशियस प्रॉमिसीस आमकां दिल्यात. आनी ह्याच्या मुखांत्र आमकां ह्या संवसारांत आसचें तें करप्शन, ह्या संवसारांत करप्शन मात्र आसचें. एवरीवेर करप्शन आसा, बरून गेलां. इनसायड द चर्च, आउटसायड द चर्च, हर एक कडेन करप्शन आसा, करप्शन. बट यू शूड नॉट बी डिसिव्ड. तुमी वंचनाक वळख जावं नजो. खंयच्याय रितीचें वंचन तुमी वळख जायनातले बरी. तुमी पवित्र जावन त्या नितीचें थंयसर तो बरवसो जावन आसो, नवो आकाश आनी नवी भुमी पळोवन तुमी पळोवन बरवशान जियेचें जाल्यार, साध्य जायचें जाल्यार वी मस्ट ग्रो. आमी वाडावळ जायचें, आमची वाडावळ जायचें देवाच्या कृपेंत आनी जेजू क्रिस्ताच्या त्या जाणवायंत आमी वाडाचें. आनी वाडाचें जाल्यारच आमकां ही वागदानां, ही प्रॉमिसीस आनी पवित्र पुस्तक आमकां देवान दिला. ओके ओके, पाटी या आमी. ओके, 2 Peter chapter 3. ओके, ऑनलायन आसचें हर एकलीं तुमी तुमचें बायबल खाण घेवन, नोटबूक खाण घेवन तुमी बसा. ओके, तुमकां मस्तू यूज जाता. तुमी खाण तें वाचतना तुमी ग्रो जावंक साध्य जाता. आमकां वाडावळाची गरज आसा.
ओके ओके देखून मोगाच्यानो ह्या घडीतान तुमी राखून आसतना समाधानी अंतस्करणाचे जावन देवाक मेळचे खातीर निर्मळ आनी निश्कळंक जिणी जिवंक हर प्रयत्न करा. सोम्याची लांब सुस्निकाय आमचे बाचावेचो संदर्भ म्हणले का पळया पळया थोडी विचारतात जेजू कित्याक येवना आनी कित्याक जेजू येवना कित्याक लेट जाला. लेट जावना. ही वील कम इन हीज टायमिंग्स. ही वील कम ऑन रायट टायम. त्यात सारक्या वेळार तो येता. पूण तुमकां कित्याक डिले करते तसा कित्याक येता म्हणून सांगलो आनी विगेज जाल्ले नेंगी तुमकां बगूंक पुरो. ते तुमच्या बाचावे खातीर तुमच्या त्या सस्नीक त्या बाचावे खातीर बेश्टें आमकां आपोवन व्हरूंक जायना. आमकां थंयसर परिपूर्ण कर्ण तो आपोवन व्हरता. हांगासरच तें जाता. परिपूर्ण आमकां तो हांगा करचें. आमकां परिपूर्ण करचे खातीर म्हणून आमी बिलीव करया. खंयची कन्फ्युजनाक तुमी वळख जायनाकात. आमच्या त्या बापाची कित्याक सुस्निकाय आमच्या बाचावेचे खातीर जण कितेंय म्हणूंक पुरो. पळय हांगासर सांगता पळय सर्व पळय आमच्या मोगाच्या भावान पावलांनी आपणाक लाभलेले जाणवाये प्रकार हेंच तुमकां बरयलां. सर्व आपल्या हेर पात्रांनी हे संगती विशयान उलयतना ताणें हेंच शिकयलां. समजूंक कश्ट मारतात त्यो थोड्यो संगती ताच्या पत्रांनी आसात. अज्ञानी आनी अतिर्मोनाचे हांचो अर्थ गुंडायतात. तशेंच पवित्र पुस्तकाच्यो हेर संगती ते गुंडायतात आनी आपल्याच नासाक कारण जातात. पळया पावलाची पत्रां सांग पुरो पवित्र पुस्तकांत आसचें दुसऱ्या भागांत आसचें ती कितें करतात म्हळ्यार अपर्थ बांदतात. अर्थ गुंडायतात. जायते प्रिचर्स आसात. जायते टिचर्स आसात. पास्टर्स आसात. ह्या संवसारांत आसात. पावलान बरयल्ल्या त्या पत्रांक पेद्रून बरयल्ल्या पत्रांक आपोस्तलांनी बरयल्ल्या पत्रांक वा शुभ वार्तेक बायबलांत आसच्या दुसऱ्या उतरांक थंयसर वागदानांक प्रॉमिससांक तांचीन ती एक लौकीक रितीचे धार्मीक रितीचो अर्थ तांणी बांदून थंयसर मनशांक बोधन करचे सिस्टम ह्या संवसारांत आसचें. हर एक कडेन तेंच आसा. इट इज व्हेरी डेंजरस पॉयझनस. ते एक वीक जावन आसा. मोस्ट भयंकर वीक तें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार वीक म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पॉयझन वील किल अस. आमकां पॉयझन मारून घालता. जिवशी मारता. तशेंच अशें रॉंग टिचिंग्स रॉंग बिलीफ आमचे भितर आसचें तें ग्रोनिंग मान सोडटा. आमचे भितर आसचो तो होप मान उडयता. आमचे भितर आसचो तो फेथ थंयसर मान उडयता. It will kill your hope, kill your faith, wrong understanding of gospel, wrong teachings, apostolic letters. आपोस्तलांची ती लेटरां देवाची उतरां आमी रॉंग रितीन त्या अर्थ करतना it will kill your hope, it will kill your faith, it will kill your groaning. That is the work of devil. There are many Satan's agents coming in the name of Jesus, robe of Christ. जेजू क्रिस्त सत्त तो वेस धरण जायतीं जाणां सैतानाचे एजंट्स थंयसर बोधक प्रबोधक ह्या संवसारांत ह्या सभे भितरच जायते कडेन आसात. If you are not grown enough in the grace of God and knowledge of our Lord Jesus Christ, you cannot आयडेंटिफाय देम. तुका ते कोण म्हणून तुका थंयसर वळखचें जाल्यार तुवें पयलें देवाच्या कृपेंत देवाच्या जाणवायेन तुवें वाडचें. तुका जर तर वाडावळ ना जाल्यार वाटेर पळया ते भुरगीं वाटेर खेळटा आसतना कोण गी एकलो सोर येवन तो कितें करता. तो बरो रितीन नाटक करता. बरो आसाय गी तूं हांव तुका एक चॉकलेट दिता म्हणून चॉकलेट दाखोवन बिस्कीट दाखोवन तें एक कितें म्हणी ताच्या सांगाता खेळन ताका उखलून उरता. स्टार्टिंगार तें भुरगें रडाना. पयस गेल्या उपरांत भुरग्याक कळटा वो सारको न्ही म्हणून ताका कळटा. ताच्या उपरांत रडटात. आतांय तशेंच जावन आसा आमच्या सभेंत. ह्या संवसारांत सक्कड कडेन तेंच जावन आसा. उतरां सांगून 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 मनशांक थंयसर फोटोवन जायते बोधक फोटकिरे प्रवादी फोटकिरे बोधक आमच्या सभेंत सर्वून बोधन करन एट्रॅक्ट करन ओरनेचें सासनाक नास करचेल्या वाटेंत.
यू नीड टू ग्रो. देखूनच कोणी कितेंय सांगून येतो पयलें तूं बायबल काडन खंय येताय, तूं खंय वेता आसाय म्हण विचारल्यार रे, तूं खंय रिट्रीटाक येताय, तूं डेली कित्याक येताय, डेली कितें आयकताय, तांकां अर्थ जायना. तुका अर्थ जायचे, कित्याक हांव वचून आसा, कित्याक हांव आयकून आसा. आय वॉन्ट टू ग्रो, आय वॉन्ट टू नो. म्हाका वाडाचें, म्हाका जाणा जायचें आनी की म्हाका म्हज्या जेजू क्रिस्ताक म्हाका जाणा जायचें. ताच्या विशांत आसच्या त्या जाणवायत हांवें वाडाचें, त्या कुरपेन हांवें वाडाचें. तातूंत वाडना जाल्यार हांव पडचें साध्यता आसा. आयच्या काळार थंयसर पळया दुसरें दुसरें थंयसर मिनींग दितात म्हण आसा न्ही. पळया एक उतार आमी पळोवया. ओके, 1 Peter 2:24 आमी वाचता न्ही. जेजू क्रिस्ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हणटात. ओके, सगळें उतार वाचल्यार आमकां कळटा. ओके, 1 Peter chapter 2:24 आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडींत ताणें आमची पातकां वयलीं ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. पळया, तवळ पर्यंत वाट चुकून गेल्ल्या बोकऱ्या बरी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय पाटी आयल्यात. पळया हें उतार थंयसर गूण केल्लें खंयच्या वरवीं, आमचे भितर असची पिडा खंयची जावन आसली पयलें म्हाका कळीत जायचें. पयलेंचे उतार थंयसर सांगता कितें म्हणटा, आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुर्सायिल्ले आपले कुडींत ताणें आमची पातकां वयलीं. आमची पिडा तर कितें जावन आसली, पाताक पाताक म्हणले पिडा आमचे भितर आसली. पाताक म्हणली ती पिडा ताच्या कुडींत ताणें वयली आनी ताचो रिजल्ट कितें, जेजू क्रिस्ता लागीं म्हाका येवंक जाता. तुमी वाट चुकून गेल्या बोकऱ्या बरी, तुमी केदाळा सीक जावन आसल्या, तुमी पिडेस्त जावन आसतना तुमच्या भितर पाताक आसतना यू वेर गोईंग एस्ट्रे लायक शीप. तुमी वाट चुकून गेल्या बोकऱ्या बरी तुमी थंय हांगा तुमी भोंवन आसल्यात. यू वेर रनिंग बिहायंड वर्ल्ड, मनी, प्लेजर. तुमी सुखा फाटल्यान, पयशां फाटल्यान, मनशाच्या फाटल्यान तुमी धांवतल्यात. पूण आतां बट नाव यू आर रिटर्न टू द शेपर्ड अँड गार्डियन ऑफ युअर सोल. आतां तुमी तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय पाटी आयल्यात. जेजू क्रिस्त थंय पाटी आयल्यात. बिकॉज यू आर नाव हील्ड. When there is sin, you cannot follow Jesus. You can follow the world and Satan. When you are healed of sin, तूं पातकातावन सोडून जोडल्या उपरांत you can follow the shepherd. You can follow the good shepherd, Jesus Christ. तेंच हांगासर पेद्रू सांगता, now you are healed. ताच्या गाया वरवीं तुका सोडवण मेळ्ळ्या, थंयसर सुटका मेळ्ळ्या, तुका गूण केला. हें फिजिकल न्ही, पूण आज जायते सैतानाचे एजंट्स ಎಂತ उतार घेवन केवल थंयसर कुडीच्या त्या भलायके पसत हें सांगून रावा, हें उतार मात्र पुरो म्हणून सांगची जायतीं जाणां आसात. हें उतार कुडी खातीर उपयोग करचे रॉंग म्हणून हांव सांगिना. कित्याक म्हळ्यार मेनी सिकनेस आर कनेक्टेड विथ सिन. हें तुमी सांगा, खंयचे उतार सांगचे तुमी तोंडान सांगचे रॉंग न्ही. But you are seeing with wrong faith, wrong understanding, no conviction of that word. That is wrong. उतार सांगचे wrong म्हणून न्ही. बट तूं पिडेस्त जावन आसतना जेसू तुज्या गाया वरवीं हांव गूण जाला म्हणून हांव पात येता. दॅट देर इज नथींग रॉंग. बट दॅट शूड नॉट बी अ कमांडमेंट. एक आज्ञा जावन उपादेश जावन आसूं नजो, एक डॉक्ट्रीन तें जावन नजो. डॉक्ट्रीन म्हळ्यार चेंज जायना, ते कंटिन्यू सक्कड कडेन कंटिन्यू जाता. ते सिद्धांत तशें जावन नजो. पूण आतां एक डॉक्ट्रिना बरी, सिद्धांत बरी जालां, तुमी गूण जाल्यात, तुमी गूण जाल्यात, कित्याक तुमी सांगिनात, क्लेम करून तुमी घेया, तुमी गूण जाल्यात, तुमी गूण जाल्यात. तुमी पिडेस्त न्ही, तुमी क्लेम करीचे आनी गेट युअर हिलींग. बट उतार कालें सांगतात तुमी पिडेस्त जावन आसतना थंयसर वडीलांक आपया, दुसऱ्यांक आपया, बावार्थ्यांक आपया, ते तुमच्या खातीर मागून दित. मात्र न्ही, थंयसर पिडा गूण करची ते हिलिंगाचे पावर आसा तांच्या मुखांतर तुमी हिलींग घेया. पाताक ओपून तुमी पाताक उसारन थंयसर पिडेस्त गूण जातात, गूण जाया. बावार्थ्या मुखांतर तुमी माथ्यार हात दवरून मागा, त्या रितीन तुमी गूण जातात. गूण जावंक जायत्यो थंयसर वाटो आसात, पूण तें कुडीक मात्र तातूंत कितेंच प्रेजन ना.
कितें प्रिजन जालें चिंतून पळया. नीज जावन आमकां भलायकी जाय. खंय जाय म्हळ्यार आमच्या आत्मीक जिणेक भलायकी जायचे. आमच्या आत्मीक जिणेक ती भलायकी जायचीच. हेल्दी स्पिरीट अँड सोल. फॉर दॅट वी नीड टू ग्रो इन दॅट फेथ, ग्रो इन दॅट ग्रेस, त्या कुरपेंत आनी ज्या जाणवायत हांवें वाडाचें. नाजाल्यार पेद्रून सांगले बरी थंयसर दुसऱ्या त्या बागांक अपरत थंयसर बांदिल्ल्या बरी. तशेंच अज्ञानी कितें करतात, आजुनी अज्ञाना मुखांतर तांच्या त्या पोसडेपणा मुखांतर ते कितें करतात म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाक दुसऱ्या बागांकी थंयसर अपरत बांदतात. तुमी त्या वंचनाक तुमी वळख जायनासतना रावूंक तुमी कितें करीचे, तुमी वाडाचे. स्पीकिंग ऑफ दिस मॅनिप्युलेटिंग, देवाचे उतार ट्विस्ट करतात. सैतानाचें काम मॅनिप्युलेट करचें, सैतानाचें काम ट्विस्ट करचें, सैतानाचें काम. एदेन तोटांत थंयसर सैतानान कितें केलें, ही ट्विस्टेड द वर्ड ऑफ गॉड, मॅनिप्युलेटेड द वर्ड ऑफ गॉड, डिसीव्ड गॉड्स चिल्ड्रन. टुडे ऑल्सो सेम थिंग इज हॅपनिंग. खंय तें जाल्लें, फर्स्ट खंय जाल्लें, इन द गार्डन ऑफ ईडन, गॉड्स गार्डन. टुडे गॉड्स चर्च. आज खंय चलून आसा, आमच्या सभे भितर जावन आसा. त्या वेळार खंय जाल्लें, एदेन तोटान तें जाल्लें. एदेनाच्या भायर न्ही, एदेन तोटा भितर देवाच्या त्या गार्डनांत. आज खंय चलून आसा, देवाच्या त्या सभेंत चलून आसा, चर्चाच्या भितर जावन आसा. आय एम नॉट सेईंग चर्च बिल्डींग, युनिवर्सल चर्च. सार्वत्रिक त्या सभे भितर हर एका सभेन पळयल्यार आमकां कळटा. सस्तीक जिविता विशांत एक बरवोस ना, आलोचनच ना, आसक्तच ना. भलायकी मेळाचें, आमकां बरें जायचें, तितलेंच आसा. ताचे पासून न्ही देवाचें उतार आसचें, देवाची वागदानां ताचे पासून आसची न्ही. नितीवंतपणाचें तें थारो जावन असो, नवो आकाश, नवी भुमी संतोषान आमी मुखार रावून निश्कळंक निर्दोशी जावन आमी ह्या संवसारान जियेचे. ओके, मागे आमी मोगाच्या बापा, सोडवणदारा, ह्या एका मन्ना पासत, सर्गींच्या ह्या मन्ना पासत सकाळीं फुडें आमकां दिल्ल्या पासत तुका आमी अर्गां दिता बापा. हें आमी बावाडटा मुखांतर, तुज्या आत्म्या मुखांतर आमच्या अंतस्करणांत सर्गींचें मन्ना स्विकार करन आमी एक सकाळीं फुडें बापा तुजें थंय प्रारंभ करूंक दिल्ल्या ह्या उकासा पासत तुका जावं वर्गां सुम्या जेसू. आज कितें आमी मुखार पळोवन जियेचें, हर एका दिसे आमी कितें मुखार पळोवन बरोवशान जियेचें म्हणून तुज्या उतरां मुखांतर तुवें आमकां सांगून दिलां बापा. देखून आमी तुका अर्गां दिता सुम्या जेसू. तूं आशेवन आसाय बापा, आमी तुजी भुरगीं एकलीं सुम्या जेसू तुज्या कुरपेन आनी जाणवायेन वाडा जाय म्हणून तुजी आशा जावन आसा सुम्या जेसू. तुजें तें वाडावळ जोडूंक तुज्या कुरपेंत आनी तुज्या जाणवायेंत बापा कोण सकट वाडावळ जोडूंक आयल्यान गी बापा. तुजी उतरां कोणे सकट आसक्तेन आयकल्यान गी हर एका भुरग्यां पासून तुका अर्गां सुम्या जेसू तांच्या काळजांत दिल्ल्या त्या पवित्र आसक्ते पासून तुका जावर्गां सुम्या जेसू. ही आसक्त तुवें उपजयली तुवें जावन आसा बाबा. बापा बावाडत बापा तुवेंच उपजोवन जावन आसा बापा. ह्या एका बापा बावाडता पासून तुका जावर्गां सुम्या जेसू बापा. हें प्रारंभ तुवें केलां आनी मुखार व्हरचें तुवेंच जावन आसा सुम्या जेसू. त्या कुरपे पासून तुका जावर्गां बापा. आमच्या काळजांत बापा तुवें घाल्ल्या हर एका उतरां पासून तुका जावर्गां बापा. हर एकल्यानी उतरां बापा सुरक्षीत रितीन बापा बापा जागोवन दवरूंक जाय जाल्यार कृपा फावो कर सुम्या जेसू. सैतानाचे कुतंत्र तांचे तो नास जावन वचून दी सुम्या जेसू. पवित्र आत्म्या मुखांतर बापा ही उतरां बापा जागवणेन दवरूंक जाय जाल्यार कृपा तांकां फावो कर सुम्या जेसू. थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. थँक्यू लॉर्ड बापा. हें सर्गींचें मन आमकां तुवें दिवन आयचो दीस तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या पासून तुका जावर्गां सुम्या. थँक्यू आबा फादर, थँक्यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. जेजू क्रिस्त सामसो सुमी आतां आनी सदांच सर्वता, आतां आनी सदांच सर्वता जेजू क्रिस्त सामसो सुमी. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक आमेन.